दिशांतन काढलेलो व्हिडिओ जाणा बरे बिल झालं त्याला दिशांतन व्हिडिओ काढले आता आयिल्लो तुमकां सगळ्यांक एकूच सांगपाक सोदता आयज जे ऑपोजिशन आसा स्पेशली हो कॅप्टन विराट तुमी जे म्हाका विचारले तेका लोकांक मिसगायड करपाची खूब संवय आसा कित्याक एवरी इश्यूचेर ते लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा आनी आयज कोण कोण हे मिसगायड करपाक लागलेले आसा कित्याक एअरपोर्ट सावथ गोवाचो एअरपोर्ट आसा तो बंद पडटलो तो डिफेन्साच्या अंडर वयतलो हे खंय तरी म्हाका दिसता हे रॉंग इन्फॉर्मेशन लोकांच्या मनान भंय घालपाक आनी स्पेशली आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा म्हणून हे इश्यू काडपाक लागलेले आसा आयज तांकां गव्हर्मेंटाच्या विरोधात कांय विशय नासतना आयज बिश्ट्या लोकांक मिसगायड करपाक लागून म्हाका दिसता अशें कित्याक आयज जेन्ना जेन्ना आमी एसेंब्लीन हांव ह्या एअरपोर्टाच्या बाबतीन उलयलो आसा आनी स्पेशली आमच्या टॅक्सीकार भावाच्या बाबतीन उलयलो आसा आनी लोक जे कामाक आसा थंयसर जाल्यार सदांच आमकां ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा कित्याक हे एअरपोर्ट दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपाना म्हणून हे दोनूय एअरपोर्ट चालू उरतले म्हणून सो हे फक्त लोकांक मिसगायड करपाक लागलेलो आसा आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर कित्याक हो एअरपोर्ट दाबोलीम एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावपाक दिवपाना त्याच प्रमाणे जो आमचो लोकल MLA आसा आनी जो मंत्रीय आसा मॉविन गुदिनो कित्याक ताणें इतली इनिशिएटीव घेतलेली आसा कित्याक ताणें फुडाकार घेवन आयज हो एअरपोर्ट चालू उरपाक लागून तेजे खूब प्रयत्न आसा ते हालींच डिफेन्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आमचे ऑनरेबल राज्यसभा MP बरोबर सदानंद शेट टानवडे बरोबर आनी तेंचे उलोवपूय जालें आनी तांकां मेमोरंडमूय दिला द नीड ऑफ दी आर टुरिजमाक कसो ताजो इम्पॅक्ट जातालो आनी तेज्याच प्रमाणे आमचो टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेनूय स्टेटमेंट गेलेलो आसा की हो एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावपाना म्हणून आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल मॉविन गुदिनोचेर रोहन खंवटेचेर तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर हेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर हो दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच बंद जावपाना कित्याक आमी जाणा दाबोलीम एअरपोर्ट तितलोच गरजेचो आसा जितलो मोठो आसा दाबोलीम एअरपोर्ट हो मेन एअरपोर्ट पयलींसून आनी हो सावथ गोवा सगळ्या लोकांक लागता आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा हेजे मिसगायड करपाक लागलेले आसा इलेक्शन टॅक्टीस करपाक लागलेले आसा तेंच्यांनी हे बंद करचें कित्याक एवरी इश्यूचेर ते फक्त लोकांक नेगेटीव करपाक लागलेले आसा आनी असले रिजनाक लागून आमी फुडाकार घेवन हांव तुमकां एश्युरन्स दिता कित्याक दाबोली कित्याक म्हाका हो तितलोच इम्पॉर्टंट आसा दाबोली एअरपोर्ट कित्याक म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी मुर्मा गोवा खुबशे लोक तेजेर डिपेंड आसा सो दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच बंद जावपाना आनी हे पूर्ण एश्युरन्स आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिल्लेले हे फक्त लोकांक मिसगायड करपाक फूल फाटल्यान लागून सराच्या इथे लिडरींग हॉलाचें काम हातीन घेतलें आनी लोड येता पावसाचो खूब लोड येता वयल्यान जो लोड येता न्हू तितलो लोडान सोबोन हें जातालें कांयच उरनासलें सरान इनिशिएटीव घेवन ते WIDच्या मार्फत हे रिटर्निंग हॉलाचें काम हातीन घेतलें आमी स्कूल कमिटी देवस्थानाची आमचे मुरगांवचे आमदार संकलामाळे यांचे तितले 10 बरे आसा काप्रेश्वर आयज आमकां तो समजता आमी सगळे तेचें दर्शन करून वास्को वयता आनी आज ज्या प्रमाणे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार संकल आमोणकर धडधडीचें काम करीत आसा आयज तेणी एक भव्य काम घेतलें आसा रिटर्निंग हॉल जे आयज हांगासर परिसर आहा तो देवतेक आसा आनी तो मजबूत जावपा लागून तेणी एक स्लॅब घेतलेलो आसा आनी स्लॅबाचें आज उद्घाटन केल्लें आसा हांव कॉन्ट्रॅक्टर भाऊ म्हणटा एक बरे भशेन तरी काम करुनी आनी आयज ते जाग्याचेर हे देवाचें महत्व कळटलें आमकां थोड्या दिसांनी ताका लागून हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें म्हणटा आमच्या आमदाराक दादा आमकां 25 वर्सां जालीं आमी वाट पळयता की रिटर्निंग हॉलाची मोठे एक बांदतलो म्हणून खूब प्रयत्न केला आमी ताका रिटर्निंग हॉल बांदपाक पण आयज सामको आमचो भाई खूब प्रयत्न केले हांव ताका एकदम आभार मानता तेजे की रिटर्निंग हॉल जाली म्हणून आतां ही पूर्ण जातलीच कितें बसतालो स्टार्ट म्हणटा कितें जाता आतां ती सारकी धडचेर आहा न्हू पावसान खूब प्रॉब्लम जाता तिका म्हणून कितें जाता ती एक रिटर्निंग हॉल ताका गरजेची आसली खूब वर्सांची वाट आमी प्रयत्न केले आमी खूब वर्सां कडेन आमी कलमदेव काप्रेश्वर देवस्थानाचे पळय आसा की आयज हे जे पळय आसा ते की पावसाच्या टायमार न्हू वयल्यान सगळो लोड येवन ते व्हांवून वयता म्हणून आमी आतां कितें केल्लें की आमचो आमदार संकल्प भाईक आमी सांगलेलें की जे अशें आमकां हांगासर रिटर्निंग हॉल जाय म्हणून तेन्ना फाटल्या टायमार मागीर जे तेणी जे गव्हर्मेंटाचे जावं WIDचे जे मनीस हाडून तेणी इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन करून आयज ते टेंडर पास करून घेतलेलो आसा आनी आयज ते काम चालू जाता तर हांव जे आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्प भाई हेचे हांव अभिनंदन करता की ज्या प्रमाणे आज आमचें हे काम त्यांनी चालू केलें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमच्या सड्याचे देव खाप्रेश्वर देवस्थान हे आमचे जागृत देवस्थान आनी खूब पयलीं म्हणजे शेकडोनी जेन्ना हो मुर्मा गोवा स्थापीत जालो तेन्नाच्यान हे देवस्थान हांगा आसा आनी जेन्ना
पोटाक लागून लोक हांगा कामाक लागून येवपाक लागले तेन्नाच्यान हें स्थापीत केलेलें आमचें देवस्थान. हे ताका भरपूर इतिहास आसा ह्या देवस्थानाक आनी आमचे सगळे सड्या वयले जावं जशे आख्खे मुरगांवचे लोक आनी गोंयचे लोक जेन्ना जेन्ना हांगा वर्धापन दिन आसता हे जे तिथी प्रमाणे जे हांगा कार्य आसता तेन्ना सगळे जाण लोक हांगा येतात आनी खापरीश्वर देवस्थानाक जो पर्यंत हांगा वचून कोण पासार जाता तो पांय पडल्या शिवाय फुडें वचना. आयज हे देवस्थानाची जी कमिटी आसा तेंचे घागरे आसलेले कितें हे देवस्थान आमचे एक दोंगराचेर असल्या कारणान ताका एक रिटर्निंग हॉल जाय आसलें म्हणून आनी पावसाच्या टायमार जे फूल उदक येता पळय ते देवळाच्या सायडीसून वयता आनी थंयसर ते कोसळपाक लागलें आसा. सो ताका प्रोटेक्शन दिवपाक लागून जे खूब वर्सांसून एक काम पेंडींग आसलेलें जे रिटर्निंग हॉल नासले ते आयज आमी हातीन घेतलेले आसा टू WRD डिपार्टमेंटा कडसून आनी हे रिटर्निंग हॉल आयज आमी एक रियलिटी आयच्यान आमी हे स्टार्ट केल्लेले आसा. आनी आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमच्या बरोबर आयज आसा. आयज आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर जिप्सन मिरांडा WRDचे आमच्या बरोबर आसा. दोन्ही ज्युनियर इंजिनियर संदेश कवलेकर आणि मयूर बोरकर हेवूय आमच्या बरोबर आसा आनी आमची आख्खी देवस्थानाची कमिटी जी आयज आमच्या बरोबर येयलेली आसा हांगा. फक्त जे रिटर्निंग हॉल जेजो आमकां देवस्थान प्रोटेक्ट करपा लागून तुजें फावंडेशन प्रोटेक्ट करपा लागून हे रिटर्निंग हॉल हे बरे व्हडले रिटर्निंग हॉल आसतले वयरसून डायरेक्ट सकयल पर्यंत आसतले. तेजो टोटल एस्टिमेट कॉस्ट जो आसा तो अरावंड 1,02,68,000 सुमार आसा आनी हे देवस्थानाक लागून आमी फुडें सरून केल्लेले आसा. अशेंच जे कमिटीचे तेंचे बाकीचे जे प्रपोजल आसलेले तेवूय आमी बेगीनच्या बेगीन हातान घेवपाक सोदलेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचे WRDसून भरपूर कामां आमची सुरू जावपाची आसा. स्पेशली रिटर्निंग हॉल कित्याक आमच्या रुमडावाडा जेटी बोगदा हे एरियेन रिटर्निंग हॉल्सांचे लोकांक खूब गरज आसा आनी तेज्या लागून ऑलरेडी प्रपोजल घातले आसा ते लास्ट स्टेजीचेर आसा. हे फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर ही सगळी कामां जितली पेंडींग आसा ती आमची कंप्लीट जातली. आनी तशेंच देव खापरेश्वराचे जे आमी फावंडेशन घातलें आसा ह्या रिटर्निंग हॉलाचे हे बेगीनच्या बेगीन हांव मागता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर जो हांगा आसा तेणें हे बेगीनच्या बेगीन जे आसा ते काम कंप्लीट करून घेवचें. आनी अशेंच हे जे देवस्थान आसा तेजे बाबतीन ते फुडें त्रास जावचो न्हू ह्या देवस्थानाक तेज्या लागून हे आमी प्रिकॉशन घेता आनी तेज्या लागून हे सगळे जाण हांगा उपस्थित असल्या कारणान हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें वचून स्पेशली आमची देवस्थानाची जी कमिटी आसा तांकां आमचो मनोज डिसेलकर बाबू तो आसा बाकीचे सगळे जाण तेंच्या बरोबर तेंचे वांगडी सगळे जाण आसा हांगा तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा आनी एक आमकांय एक खंय तरी देव कार्य करपाक लागून